सर आज ह्या बजेटाचेर उलयता आसतना सगळ्यान पयलीं हांव आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन करता. एक प्रोग्रेसीव आनी एक विजन आशिल्लें बजेट म्हाका दिसता आज हांगा हें केल्लें आसा, दिल्लें आसा आमकां. आनी विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोंय आनी स्वयंपूर्ण गोंय हाचो आदार घेवन हें बजेट केल्लें आसा. ताज्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता. हे करता आसतना ह्या बजेटान म्हणजे एड्युकेशन जावं, स्पोर्ट्स जावं, इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं, नाल्यार हेल्थ फॅसिलिटीज जावं, हाजेर चड भर दिल्लो आसा. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या डिटेल सगळ्या हातून वचना, पूण थोडे जे ठळक मुद्दे आसा तांचेरूच वता. वदोळ विरेश उलयता आसतना म्हणपाक की सगळीं गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन्स लॉसान गेल्या म्हणून. आतां म्हाका खबर ना खंयच्यान डेटा मेळ्ळा म्हणून, पूण आमचे SGPDAच आज स्वयंपूर्ण SGPDA जाल्ले आसा. आज आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान पयशे घेना. सो त्या खातीर म्हाका दिसता हे बजेट एक प्रोग्रेसीव बजेट आसतना खुबश्यो गोश्टी सगळ्यांनी उलयल्ल्यो आसा. आनी तातूंत भितर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर उलयता आसतना आज इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, क्रूज टर्मिनल प्रोजेक्ट, एरो टुरिजम जावं, नाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल म्युजियम बांदपाक घेतिल्लो आसा. आनी ते करता आसतना ताजी तरतूद केल्ली आसतना म्हाका मुद्दम ह्या सरकाराक आठवण करून दिसता. आनी प्रायोरिटीचेर मर्दनगड फोर्ट आसा जो छत्रपती संभाजी महाराजाची करेज आनी ताजे शौर्याची गाथा सांगणारो आनी गोंयच्या स्वतंत्र हातून लढ्यान ताचो महत्व कितें आसा हे फुडल्या पिळगेक कळपा खातीर I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर उलयता आसतना म्हणजे मर्दनगड फोर्ट जो आसा ताजेर दुर्लक्ष करचें न्ही. कित्याक हो जो फोर्ट आसा ही एक लिव्हिंग टेस्टमनी आसा आमच्या गोवन रेव्होल्युशनाची. आनी ती आमच्या फुडल्या पिळगे पर्यंत पावपाची अत्यंत गरज आसा. आनी छत्रपती शिवाजी महाराज आनी छत्रपती संभाजी महाराज जाणी हो किल्लो बांदिल्लो आसा ताका न्याय दिवपाची तितलीच गरज आसा. आज त्या हाजी अवस्था खूब वायट आसा. पूण हांव सरकारा कडेन मागतां, हांव डिमांड्सांनीय म्हणटलो आनी एक कॉलिंग एटेन्शनूय म्हणटलो. हांवें प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशनूय मूव केलां, तें आयलां जाल्यार चड बरें आसा. पूण आज हाजें संवर्धन करप आनी ती सेफगार्ड करप ही आमच्या सगळ्या फूल हावजाची गरज आसा. आनी त्या खातीर हो एक मुद्दो एक प्रामुख्यान हांव मांडटा. खुबश्यो गोश्टी आज म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पसून ज्यो इतलीं वर्सां जावनाशिल्ली तितलो भर आज सरकारान आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीच्यांनूय दिला. हांव आतां बाकीच्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयता आसतना सगळ्यांकूच न्याय दिल्लो आसा. इवन ऑपोजिशन कॉन्स्टिट्युएन्सीन आज भरपूर कामां जाल्लीं आसा. आनी ते दाखोवन दिता की हो जो सरकार आसा हो सगळ्यांचोच विचार करता, सगळ्यांक फुडें घेवन वचपाचो विचार करता. आनी त्या खातीर कोणेच म्हाका दिसता वायट जाल्यो त्यो गोश्टी हायलायट करना आसतना बऱ्यो ज्यो गोश्टी जाल्या ताजेरूय थोडो भर दिवचो अशें म्हाका दिसता. हांव थोड्यो गोश्टी अंडरग्रावंड केबलींग आतांच मंत्री गेलो, पूण अंडरग्रावंड केबलींग आज मोठ्या प्रमाणार आज सगळ्या गोंयभर चालू आसा, म्हज्या वास्कोनूय चालू आसा. हांव मंत्र्या कडेन मागता ताका आनीय पयशे दिवन, म्हणजे जेन्ना आमी अंडरग्रावंड केबलींग करता तेन्ना आयसोलेटेड एक सिटी जाल्यार तशें घेना आसतना पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीक नाल्यार एटलिस्ट पयल्या 5 वर्सान एटलिस्ट 60-70% ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी हातून भितर क्लियर जावपा हाच्या खातीर तरतूद आनी मोठ्या प्रमाणार करची अशें हांव मागतां. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक, जाणें आमकां एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणजे आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर फिट इंडिया मुवमेंटाचेर खूब भर दिता. आनी ताजे अंतर्गत आमचे 3 जे स्टेडियम्स आसा ताजेर अपग्रेडेशनूय चालू आसा. आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमकां मल्टीपर्पज हे सरकारान दिल्लो आसा. ताच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां. रोड वायडनींग चालू आसा, कल्वर्ट्स हें तें ज्यो गोश्टी केन्नाच एटलिस्ट वास्को भितर जायनाशिल्ल्यो त्यो आज आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी ताजी तरतूद सरकारान केल्या बद्दल हांव तांचें अभिनंदन करतां. गोवन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाता आसतना ह्युमन डेव्हलपमेंट पसून जावप हाजेरूय भर तितलोच आमचो सरकार दिता. आनी 4000 जॉब्स ह्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटा थ्रू तयार करून आमचे गोंयकार सेक्युरिटी गार्ड म्हणजे पयलीं आमी तर गव्हर्मेंट हातूनच तांकां घालताले, पूण प्रायवेट सेक्टरान पसून वचपाचो जो प्रयत्न सरकार करता म्हाका दिसता खरोखरच अभिनंदन करपाचो आसा. कित्याक हातून भितर आमच्या भुरग्यांक
म्हाका दिसता नोकऱ्यो आज एम्प्लॉयमेंट सगळ्यांक आमी दिवंक शकना पूण एटलीस्ट मॅक्झिमम लोकांक 4,000 सपोज गेले अशें करून वेगळ्या वेगळ्या भागांतसून सपोज गेले म्हाका दिसता एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंटाचे प्रॉब्लेमाक आमी थोडे फार आमी टॅकल करूंक शकतले. हें करता आसतना PWD ग्रीन डक्ट तांणी इंट्रोड्यूस केलां म्हणजे ग्रीन कॉरिडॉर करता आसतना युटिलिटी डक्ट्स सगळ्या कडेन आसची हाजेर भर दिल्लो आसा आनी हे म्हाका दिसता हो वेवस्थीत प्रोग्राम गोंयभर जालो जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचो भरपूर रेवेन्यू आमी सेव करूंक शकतले कित्याक आज आमी पळयतात की आज लायटवालो येता एकदां फोडटा PWD येता आनी एकदां फोडटा तें जायनासतना युटिलिटी डक्ट जेन्ना आमी म्हणटात दिस इज द बेस्ट कॉन्सेप्ट म्हाका दिसता गोंयान हो टोटली इम्प्लिमेंट जालो जाल्यार ही फोडाफोडी आनी गव्हर्मेंटाचो रेवेन्यू जी लिकेज जाता नाल्यार लॉस जाता तो आमी साल्वार करूंक शकतले. वुमन एम्पावरमेंट आमी सदांच म्हणटा वुमनाक एम्पावरमेंट करपाक जाय तांचे चिंतपा जाय. आज म्हाका दिसता सरकारान तांचे पसून चिंतून वर्कींग वुमन जी IDCs आमचे आसता तांच्या खातीर एक हॉस्टेल म्हणजे 4 कडेन हॉस्टेल पसून उबारपाची एक संकल्पना बरी संकल्पना एक आउट ऑफ द बॉक्स थिंकींग म्हणटा तशें तांणी करपाचें केलां. रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर्स जो चालू आसा म्हाका दिसता तातूंत थोडो बदल करपाची गरज आसा. खुबशीं अशीं घरां आसा जांकां अजून सेटबॅका खातीर खूब त्रास जाता आनी ती त्या स्किमी भितर येनात सो तें बी थोडो तरतूद करून त्या रुला भितर थोडी तरतूद करून म्हाका दिसता हो केलो जाल्यार हाजे बेनिफीट खुबशे आमच्या गोंयकार भावांक मेळूंक शकता जाणे करून तोय रिलीफ जातलो. 7 वर्सां वयर म्हाका दिसता ऑनरेबल आमचे मडगांवचे आमदार आनी आमी एक प्रश्न घाल्लो की 7 वर्सां वयर जे टेम्पररी स्टाफ आसा म्युनिसिपालिटीन जे अजून पर्यंत डेली वेजाचेरूच काम करता तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवचो म्हणून आनी आज ती बी मागणी म्हाका दिसता मान्य ऑलमोस्ट जाल्ली आसा. हांव सरकारा कडेन विनंती करता तांकां जाता तितले बेगिना बेगीन तांकां रेग्युलरायज करचें आनी टेम्पररी स्टेटस तरी जाता तितले ह्याच हातून तांणी दिवचो. खुबश्यो गोश्टी जाल्यार स्पीकर सर हांव चड उलयना 2-3 गोश्टीच उलयतां. खुबश्यो गोश्टी हेल्थाचेर पसून आमी डे केअर सेंटर जावन आनी 108 एम्ब्युलन्सीस हाडपाचो प्रयत्न आसा ताकाय बी खूब यश येत आसा. आनी NBCC म्हणजे आज खुबशे प्रोजेक्ट्स आमी PPPचेर उलयता आनी तातूंत भितर NBCCचो इनवॉल्वमेंट इतल्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे वास्कोचो बस स्टँड जो पसून आसा तो NBCC करता म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्या भितर ताचो टेंडर जाता आनी ही एक बरी म्हणजे गव्हर्मेंटाच्या तिजोरेचेर कांयच भर पडनासतना एक प्रोजेक्ट जावन पडटा आनी तातूंत भितर आमकां सरकाराचोय वांटो आमकां मेळटा हाज्या खातीर म्हाका दिसता आज सरकाराचें आनी मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय. आनी अशें करता आसतना दोनूच हांव मांडटा म्हजे प्रश्न आज मडगांवची दिंडी आनी लहराई जात्रा ही स्टेट फेस्टिवल आसा आमचो ऑनरेबल MLA मुरगांवचो ताणें आमचे वास्कोचोय सप्ता होय स्टेट हें जावन मागिल्लें ताजेरूय सरकारान विचार करून फुडल्या टायमार आतां रोखडेच सप्ता येता 30 तारखेर आमचो सप्ता तुमकां सगळ्यांक इन्वायट तर हांव करतलोच पूण तो सप्ता स्टेट फेस्टिवल जावचो हाजोय आमी एक प्रयत्न करचो. आनी बाकीचे सगळे हांवें सर कवर केले. एकूच लास्ट पॉयंट एक डॉग बायट केस हांव मंत्र्या कडेन उलयतालो आज खूब वाडत आसा कुत्र्यांचें प्रमाण आज इतल्या मोठ्या प्रमाणार वाडलां की आज भायर वता आसतना एकदां भंय दिसता म्हणजे आमची कोणी भुरगीं बी वता आसतना आनी जे व्हिडियोज थोडे व्हायरल जाल्या तातूंत भितर एकदां भंय दिसता. मिनिस्टर आपल्या परीन पुराय प्रयत्न करता की स्टरिलायझेशन जो कॅम्प आसा ते तरी मोठ्या प्रमाणार करचे म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता की एजन्सीज इनवॉल्व करून NGOs इनवॉल्व करून प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो प्रॉब्लेम सगळ्या कडेन आसा हो गोंयभर प्रॉब्लेम आसा सो जाता तितले एजन्सीज इनवॉल्व करून म्हाका दिसता स्टरिलायझेशन हें एक मोठे कॅम्प्स वेगळ्या वेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घेवचे ऑन अ रेग्युलर बेसीस जाणे करून जे पॉप्युलेशन कंट्रोल आमी करपाक पळयता तें जावचें. देव बरें करूं सर.